केप्यां जे कुशावती म्हण जिल्लो आमचो जाले उपरांत केप्यां भितर केप्यां आमचो हेडक्वॉर्टर जावचो हो आमच्या केपेकारांक दिसता आनी आमच्या सगळ्यांक दिसता आनी त्या पद्दतीन कित्याक हेडक्वॉर्टर केप्यां जावपा जाय हें आमी डेलिगेशन हाडून सुद्दां आमच्या मुख्यमंत्र्याक सांगिल्लें आसा आनी पटोवन सांगलें आसा. कुशावती हें नांव एक परफेक्ट नांव दिल्लें आसा आनी त्याच बरोबर जे हेडक्वॉर्टर जे आसा ते केप्याकच जावपा जाय हें हांवें पयलींच्यान सांगलें आसा. कित्याक केप्यां कित्याक जावपा जाय केप्यां आतां तालुका जो आसा तो हाजे पयलीं सुद्दां सब डिस्ट्रिक्ट प्लेस म्हणून केप्यां एकच आसलें सब डिस्ट्रिक्ट प्लेस उपजिल्हाधिकारी. तेजे उपरांत काणकोण जालें तेजे उपरांत धारबांदोडा जालें हें तेजे उपरांत जालें पूण तेज्या पयलीं फक्त केप्यां भितरच सगळें आसलें उपजिल्हाधिकारी म्हळ्यार सब डिस्ट्रिक्ट म्हळ्यार फक्त केप्यां आसलें ते सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टा वयले सब डिस्ट्रिक्ट केप्यां. जे सगळे एक्टिविटी जे आसात कोर्ट जातो आसतलो तो सगळी ऑफिसी आसतले मामलेदार आसतले डेप्युटी कलेक्टर आसतलो DYSP आसतले A to Z सगळे केप्यां आसले टोटल सगळे. आनी अशें आसतना हांगसान चलता आसतना आतां खंय चारूय तालुका एकठांय करून जे जिल्लो जाता ही बरी गजाल आमी स्वागत केल्लें आसा आनी अजून स्वागत करता पूण हेडक्वॉर्टर हे केप्याकच जावपा जाय ह्यातले शिफ्ट जावपाचो प्रश्नच येना आनी खंय करपाचो आनी ताका आमी सपोर्ट करतले हें जावचें ना. केप्यां मतदारसंघा भितर सगळी फॅसिलिटी आसा. आज केप्यां भितर सगळीं ऑफिसां आसात. नवी ऑफिसाचे जिल्लो म्हणून डिस्ट्रिक्ट म्हणून जेन्ना ऑफिसा खातीर जागो जाय तो जागो सुद्दां खूब कलेक्टराक आमी दाखयल्ली आसा. नवी प्रिमायसीस आमची रेडी जाल्ली आसात. तेजे 2 फ्लोर आमी हांकां आतां सद्या टेम्पररी दिवपाक शिफ्ट करपा खातीर तांकां दाखयल्ले आसात. आनी ताजे भायर आमचे कडेन गव्हर्मेंट लँड आसा जेणे करून फूल फ्लॅश सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर करता आसतना त्या जाग्या भितर हें करतना आमी 3 सायटी दाखयल्ल्यो आसात. म्हळ्यार खंयच अपुरें ना. म्हणजे ह्या वाटेन करप प्रत्येकाक खंय करपाचो खंय मागपाचो ही प्रत्येकाक रायट आसा. कोणी मागलें आनी हें केलें म्हणून कोणा वायट म्हणना पूण केप्याक जावपा जाय हो आमचे केपेचे सगळे जाणकार लोक किंवा तज्ञ लोक आसात हेमी सुद्दां आमच्या मुख्यमंत्र्याक आपण म्हणजे मेळोन सांगलें आसा की हेडक्वॉर्टर जे आसात ते केप्यां जावपा जाय आनी म्हणजे हांव फूल तांकां म्हणजे सहमत आसा की केप्यां हेडक्वॉर्टर म्हणजे केप्याकच जावंक जाय. ऑलरेडी जाल्ली आसा हेज्या खातीर सेंटर खंयचो जावचो हेज्या खातीर कित्याक ना कित्याक जावचो असो न्ही तेजो केप्याचो बेश्टी मागता आशिल्लो केप्या इतिहास आहा आज थंय दिया पॅलेस म्हण आहा थंय हेजे पयलीं गव्हर्नर पॅलेस म्हूण काम थंय जाय. सगळ्यो एक्टिविटी ज्यो कितें आसा त्यो केप्याक जाय. जेन्ना नॉमिनेशन फॉर्म सुद्दां हेच्या पयलीं भरप न्ही काणकोण जावन ते सांगे धरून ते सावड्डे मतदारसंघाचे केप्यां येवन नॉमिनेशन फॉर्म भरप जाय. आतां त्या भागांनी डेप्युटी कलेक्टर जाला म्हणून ते हे जाल्ले आसात. म्हणजे केप्याचो इतिहास आहा. हांव आतां म्हणटा म्हण न्हू की केप्याकारांक दिसता अशेंतलें म्हण ना तें म्हणून ते केप्यां जावंक जाय म्हणून सगळ्यांचें तशें हें आहा की केप्याकच जावंक जाय. तुम्ही आमदाराचे उतरांक सहमत आसा? अरे आमी तेच सांगला न्हू आमी सहमत आसा म्हणल्यार आमी केपेकारांक जाय ते आमी पयलीं सांगत आसात MLA सांगता बरी गजाल तितून आनी दुमत ना. शिफ्ट जाता अशें तुमी आमी कसले गजालीक विरोधा खातीर विरोध करपी न्हू. बरी गजाली खातीर तो आमी विरोधी पक्षाचो जरी आमदार आसलो जाल्यार बरी गजाल जर तो घेवन फुडें सरता बरें तें बरें जाता शिफ्ट अशें आयकलां तुमी दिसा शिफ्ट जाता केप्याची सगळी ना म्हाका दिसना कित्याक जे सगळे सुविधा केप्यां आसा ऑलरेडी ऑफिसां आसात. फुडें एक्सपान्शन करपा खातीर जे आतां अवेलेबल इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा फुडाराक आनी करपा खातीर जेन्ना सगळ्यो आमच्यो जागे गव्हर्मेंट जागे आसतना म्हाका दिसना शिफ्ट जातले अशें म्हणून की हांगा उरपा जाय आनी उरतलें. तें बरें जालें. म्हाका कलाकारांनी भितर सांगपा खातीर हांवें पयलीं म्हणलां ज्यो आमी हाती घेतले उपरांत आमी ओगी रावले नात. ज्यो सगळ्यो एक्टिविटी ज्यो पयलीं बंद पडलेल्यो त्यो चालू करपाक आमी हें केल्लें आसा. सायमल्टेनियसली टास्क फोर्स कमिटी काडली आसा. त्या टास्क फोर्सा खातीर सुद्दां त्यो कमिटीन परत मिटींग घेवच्यो आनी तेंचो रिपोर्ट आमकां दिवचो हेजे जेणे करून आमकां फुडें वचपा जाय ते सुद्दां आमी फाटल्यान लागून पाठ पुरवठा करून घेतले आसात. जे चेन्नई हैदराबादान रिपोर्ट येवपाचो आसलो तो सुद्दां रिपोर्ट आयिल्लो आसात. आनी शेवटची मिटींग जावन आतां पावसाच्या टायमा भितर काम जें कितें कळ्ळें उरलेलें आसा आनी तेमी सजेस्ट केल्लें आसा ते आमी फुडाराक बंद दवरून आतां जुना उपरांत तें करपाचें आसा. म्हणटकीर त्यो मेन टायम ज्यो एक्टिविटी ज्यो चालू बंद पडलेल्यो त्यो आमी सगळ्यो एक्टिविटी परत जावपाक जाय म्हणून आमी पावल मारलें आनी चालू केल्यो बी ऑलरेडी. पूण ज्या कामाचें म्हणटा तें आमी डायरेक्ट करूं शकना कित्याक टास्क फोर्साची नेमणूक केल्ली आसा आनी टास्क फोर्साच्या हेजे प्रमाणे जें कितें काम करपाचें उरलें आसा तें आतां पावसांत चालू करता. न्ही तेमी सजेस्ट केल्लें आसा की तुमी जुना उपरांत जें काम आसा तें तुमी चालू करचें जेणे करून आमकां काम करपाक तें इंडोरूच करपाक न्ही तशें तें काम आमचें पावस न्ही कितले दीस अशें न्ही तेमी आतां काम म्हणल्यार तें आमी चालू करतले आतां जुना उपरांत चालू करतले म्हणटकीर तें काम
एक्झॅक्ट हेजे PWDच काम करतले ते कितले दिसाचे काम आहा ते कळटलें कितें स्टेजीचे खंयचे काम आहे? स्टेजीचे आसा पळय न्हू स्टेजीचे कित्याक आमी स्टेजीचे कितेंचे काम? ना ते सगळं कित्याक स्टेज ऑलरेडी मोडल्या ती फाटल्यान कॉलेज ना ना ते तीन पण आता एक म्हाका इतले विशय फाटल्या दिसांनी इतलो बोबाव जालो हें जालो कितें पण ताचो विशय फायनली आउटकम कितें जालें कितें आवडतो फाटल्या दिसांनी इतले बोबाव जालो पळय कलाकडेन अशें जालें तशें जालें पळय, कामान पण ताचो आउटकम कितें जालो मागीर तूं घेवन आयक, आयक. तुवें म्हटलेलें पळय आपणाक टायम जावं म्हणून चेअरमॅन घेता तेन्ना आपण ते हेजे पळयतलो टास्क फोर्सा विचारतलो कितें आतां हांव सांगता सारकें आयकलां आयकाय आयक सर तुका तेंच सांगलें हांवें चार्ज घेतली उपरांत टास्क फोर्स जावन आतां वरस जावन गेल्ले पूण तेंच्यो म्हणजे स्लो मिटींग जावप जाय टास्क फोर्स आसतना आमी वचून थंय आनी ढवळाढवळ करूं शकना टास्क फोर्स हांवें पयलीं काम केलां ते चेअरमॅन आमी कॉल करून पयलीं तांकां मिटींग घेवपा लायल्यो फास्ट तेजे उपरांत 4-5 तेंच्यो मिटींग जाल्यो आतां तेजे उपरांत तो रिपोर्ट येवपाक सरलो हैदराबाद त्या रिपोर्टा खातीर पाठपुरवठा करून तो रिपोर्ट सुद्दां तेमी हाडलो आनी आतां थंय कन्क्लुजन येता की फुडें कितें काम करपा जाय कितली मायनर कितें कामां आसा ते तेमी आतां सजेस्ट केल्ले आसा तेजे प्रमाणे फुडें काम जातलें डिटेल जावन हें येतलें कितें काम करपाचें आहा तें तुमकां एक दीस घेवन हांव MSI घेवन तुमकां बसयतलो सांगता म्हणटकीर हांवें सांगलां कित्याक हांवें हाती घेतले उपरांत अवघी म्हाका 3-4 म्हयने जाता थंय 4 म्हयने तितूंत भितर हांवें पयलीं कितें केलें म्हणल्यारच सायमल्टेनियसली हांकां फॉलोअप करता आसतनाच ज्यो एक्टिविटी बंद पडली उदाहरणार्थ सुरसे केसरबाई पुरस्कार बंद पडलो 4-5 वर्सां बंद आसलो परत चालू केलो हांवें फावंडेशन दे आनी परत चालू केलो ज्यो एक्टिविटी बंद पडल्यो त्यो परत चालू जावच्यो अशी ह्या पद्दतीन आमी सगळ्यो एक्टिविटी परत हे करपाक गेले आसा आनी मेन टायम आमची मिटींग जाली तुमी टॉपीक काडलो म्हणून सांगता हांव की आमकां एकाडेमीक भितर वचून आमी दिल्ली मिटींग घेतली आनी तेंच्या सहकार्यान पयली मिटींग हांगा कार्यक्रम जायी ते एकाडेमी मार्फत सुद्दां कार्यक्रम आतां आमी आंखले आसात तेचो फुडार दिश्टी पडटले म्हणजे कार्यक्रमूय उरपा जायना आनी त्याच बरोबर हांगाचे जे कितें उरलेले आसात ते कामाक जे फॉलोअप करून जाता तितले बेगीन करून घेवपा खातीर टास्क फोर्सा कडेनूय फॉलोअप करून त्या कामाक चालना दिल्ली आसा तूं आन्सर ना त्यांचे रिपोर्ट सगळं येवन सविस्तर आसत न्हू तेजेर हांव तुका परत सांगतलो तेजे घेता आसतना हांव MS घेवन आनी तेजो रिपोर्ट घेवन तेमी कितें कितें सजेस्ट केल्लें आसा कितें प्रत्येक आयटम वायज तेजेर हांव डिस्कस करून तुमकां कळयतलो हांव ते आयज म्हजो पत्रकार परिशद घेतले आहे की आमकां हाजे खातीर एक म्हणल्यार आमच्या समाजाच्या वतीन आमकां जे एक्टिविटी आसा सांगपाक आनी दुसऱ्यो गजाली स्पोर्ट्साच्या मळाचेर येदी व्हडली कामगिरी केल्ली आसा त्या सांगपा खातीर कला अकादमी मार्फत आनीकूय फुडल्यो गजाली सांगपाच्यो आहा तो टास्क फोर्साचे रिपोर्ट आनी फुडें काम केन्ना चालू करता केन्ना कंप्लीट जातलें कितले दीस लागतले कितें कितें करतले सगळें तें तुमकां हांव परत सांगता कोणें कितें केलें तें कांय सांगना तूं आमकां ओपन ऑडिटोरियमाचें काम या त्या टास्क फोर्स रिपोर्टाचेर तुका हांव सांगता ते परत घेत तेन्ना सांगता तुका कितें